अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू. जुवांव सुवांजेल आवस्वर पांच वळ एक तावन णव. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजलेमाक गेलो. जेरुजलेमान बोकऱ्यांच्या दारवाट्या लागीं एक तळें आसा, ताका हेब्रेव भाशेन बेत्सादा म्हणटात. ताका पांच मंटाप आसात. कुरडे, थोंटे, आरीगार अशें म्हूण जायते पिडेस्त त्या मंटापांनी पडोन आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळटलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ आसल्या गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक कालयल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो मुसो म्हणलो कोणी ना. हांव देवूंक वेतना आनी एकलो मुच्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतुळण आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतुळण घेवन चलतच रावलो. ओळ 14. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळान मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, हळे, आतां तूं बरो जालाय आनी पातळ करिनाका, ना तर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडत. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, 38 वर्सां तळे लागीं आसलेल्या कापडलो जेजू, ताजी पातकां बक्षिल्लो जेजू, ताज्या कुडीन शिरांक हाडांक जीव दिल्लो जेजू, त्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचे पातकां बोगसोवन दिता. त्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमच्या कुडींनी, शिरांनी, हाडांनी, सांदांनी जीव देवोन येवन दी. जी व्हेंटिलेटर आसा ती पाटी येवन दिता. जी कश्टांत आसात, उस्वास काडून कश्टांत आसात, ती गूण जावन दिता. Touch them, Lord. Anoint them, Lord. Heal them, Lord. Deliver them, Lord. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागतां. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. बाप फ्रँकलीन सोजू, शिवमोगा दियसीस, म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसांवा खातीर मागा. आमेन.